Vasco MLA Krishna Salkar conducts joint inspection of service road and soil stabilization works. Vasco MLA Krishna Salkar, in coordination with National Highways authorities, carried out a joint inspection of ongoing service road and soil stabilization works in the region. We wanted some innovative works to be done. So we have called some designers who are based in Italy, and they have got some new facade and other things, some very beautiful things. So we'll follow up, that estimate will be done. So as far as that highway is, that we will do. Then little portion of the road that is beyond our ROW, that belongs to, I think, PWD Work Division 6. So they will do that small service road. The inspection focused on ensuring that the construction and stabilization efforts meet safety and quality standards, aiming to improve road infrastructure and prevent soil erosion in vulnerable areas. So there we guys have a special technology wherein we strengthen the slope with the help of there are a couple of methods to strengthen the slope. Depending upon the strata, we will see how to strengthen and what particular product is to be used over there, and then we will have to beautify the slope even by green fascia or by some nice cladding with which is soothing to the eyes. MLA Salkar emphasized the importance of timely completion of these projects for the convenience and safety of commuters. नॅशनल हायवेक बरयल्लें की हांगा थोडे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले, म्हणजे हांगा दोंगर म्हणजे कोसळपाक जायना म्हणटा रॉक स्टॅबिलायझेशन करपाक अशें आमी हांगा केलां, वाड्या बी केलां, म्हणजे कोसळचें न्ही म्हणून. आनी हांगा वयर तुमी पळयल्यार घरां खूब आसा, आनी कोसळ्ळे जाल्यार कितें ट्रॅजेडी जावंक शकता. ती जावचे पयलींच आमी प्रिकॉशन घेता. सो आमी नॅशनल हायवेक आज आपयले, तांचे स्पेशलिस्टूय आयल्या आनी ते सगळे पळयतात की हे करता करता बरें कशें पसून दिसता. आज तुमी पळयलें की सगळीं झाडां बी जावन थंय दिसताय बुरशें, तेवटेनाक उदक सोडिल्लें आसा, सो रॉक कितें जाता फ्लो जाता, ते मागीर कोसळटा. सो ते फुडें कांय हें जावचें न्ही, हाच्या खातीर आजूच आमी तांकां घेवन आमी भोंवतात, तांकां दाखयतात. एक इस्टिमेट करपा लायला, जातूंत भितर रॉक स्टेबिलायज, म्हणजे पयलीं म्हणटा ते हे स्टेबिलायज जातलो, ताचे वयर मागीर कशें ब्युटिफाय करून लोकांक येता वता तांकां दिसतलें कशें बरें. आमी एक एकदां पळयता की घाण आसलें की लोक ते आनी घाण करता. सो एकूचदां तें बरें निवळ केलें जाल्यार म्हाका दिसता दिसतलें बरें, आनी अपघात जावचे पयलींच प्रिकॉशन घेतिल्लें बरें. आमी सदांच म्हणटा की प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटा तसो. सो आज प्रिकॉशन घेवपाक आमी पयलींच स्टार्ट केलां, आनी हें करता आसतना फुडें थोडे सर्वीस रोड्सूय आमकां जाय आशिल्ले. जेन्ना हायवे जाल्ली तेन्ना थोडे सर्वीस रोड जावं नाशिल्ले. सो ते खंयच्या डिविजनाक पडटा, वर्क्स डिविजन काय हायवेक पडटा, ते सगळे एकदां हे घेवन म्हणजे ह्या स्ट्रेचा भितर एक तर सौंदर्यकरणूय बी आनी एट द सेम टायम लोकांची काळजी आसा आमकां, म्हणून ते लोकांकूय सेफगार्ड करपा खातीर आज आमी हें इन्स्पेक्शन घेतलां. रोखडेंच ताजो इस्टिमेट जातलो, आनी म्हाका दिसता कितें तरी बरें आमी करपाचो हांगा प्रयत्न आसा. कित्याक आमचो ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर तुमी जाणा इतलो इनोवेटीव आयडियाज तांचे कडेन आसा. सो आमी पळयतात की तांचो बेनिफीट आमकां घेवचो, आमी वास्कोकारांनी घेवचो, आनी ते कशें टॅक्नॉलॉजी वापरून, आज टॅक्नॉलॉजी खूब पळय, आमचे कन्सल्टंट तांणी आमकां 2-3 गोश्टी खूब बऱ्यो सांगल्यो. सो टॅक्नॉलॉजी वापरून कशें आमी सुंदर करून लोकांकूय बरें करपाक शकता, एट द सेम टायम वयर स्पेसूय कसो व्हरूंक शकता हें पळयतलें. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.